नमस्कार हांव गिरीराज भंडारकार म्हणून हिरेडकाचो गोवा वचून सेटल जावन 32 वर्स जालें. मेन कशें म्हळ्यार सांज दाखून आमकां भजन अभ्यास आशिल्लो घरांत आनी अम्मा आमकां फुल्ल त्या भजनेक इन्स्पिरेशन तें भजन कडेन मुखार सून आमी थंय हिरेडकांतू एकको प्रोजेक्ट आशिल्लो तेंच म्हाका इन्स्पिरेशन. हांव गोवा वतरी थंय JSB समाज खंय आसा पुरा पळोवन थंय जॉयन जालो आनी इमिडिएट म्हाका ते 92 दाखून जॉयंट सेक्रेटरी दाखून सेक्रेटरी मागीर वायस प्रेसिडेंट मागीर प्रेसिडेंट जावन 5 वर्सां काम केलां. तशींच 92 केन्ना हांव गोवा पावलो की थंय मारुती मंदिर आशिल्लें. हें सुरवेर हांव सांगिल्लें तें ऑल गोवाचें आनीक मारुती मंदिर आशिल्लें थंय 92 आमी एक 4 लोकांक मेळ्ळो प्रति ब्रस्तारा भजन स्टार्ट केलें. तें आजी काही चंदायर चोवन येता आसा आनी आमी 10 वर्सां एकू केलां. ताजे नंतर 11 वर्सां देखून आमी अखंड भजन म्हळ्यार जस्ट 12 घंट्याचें करचें सुरू केलें आनी आमगेले चेडू आनपुरांत मस्त भागी जावका म्हणून आमी मस्त हें प्रयत्न केला. आतां काल कसां म्हळ्यार चेडावत चेडू पुरा भायर वचून हांगा सिनियर सिटीजन्स म्हणजे आसता ती आनी काही बिजनस आशिल्ले थोडे लोक आमकां मेळटा ती आनी मेन म्हळ्यार ही भजने निमित्ताची म्हाका थंय खंय गेल्ल्यार कडेन म्हाका एक लिडरशीप मेळटा. आनी गोंयांत काशी मठ बांदोडांत आसा थंय समेत JSB समाजा कार्यक्रम पुरो थंय जावचो. थंय स्वाम्यान मस्त व्हडलो स्वाम्यान आयिल्लें गेलेलें पुरो आसा. फुडें एवरी इयर म्हणजे स्वामी येता आशिल्ले स्टॉप गॅप म्हळ्यार म्हणचे खेडा दाखोवन गोवा येवचें गोवा दाखोवन कडेन गांवां खंय पळोवन तांणी वता ती ते आमकां विदावट आस्किंग एक तो आमगेलो व्हडलो योग तांतू स्वाम्यालें सेव करच्याक म्हाका मस्त भाग्य मेळ्ळां. आनी व्हड स्वाम्यान जो आतां स्वाम्या प्रति वेळा येताना स्वागत करचें ताजे एक एक्सपिरियन्सा विंगड गुरुलेख दय गुरुलेख कृपा आमगेले वयर पुरो आसा आनी आमगेले सगळे गोंयच्या वयर आसा. केन्नाय गुरू आयल्यार आमकां एक खुशी जाता आमी मस्त इनवॉल्वमेंटारी तांतू भागी जाता ती. मेन मूळ सांगचें म्हळ्यार मिगेल आनम्माचें म्हाका प्रति एकाक इन्स्पिरेशन. ही मिगेल बायल विनया भंडारकार तिगेलें फुडलीं नांव वीणा विनया भंडारकार हेब्रीची लग्न जायत ताकून म्हाका पुरो हाका मागशी दाखोवन तिगेलो सपोर्ट केन्नाय आमगेले भजन आतां आमगेले सगळे टिमांतू लायक भजन सांगचें म्हणल्यार तिणें तें बद्दल विशय हांव काय ती बायल लागीं आसा म्हणून हें सांगना तिका वयर करचें सांगना बद्दल ती लायक भजन सांगता. आनी तिका थंय गोवा येतरी ती सुरे हेजिटेशन करता आशिल्ली मागीर 1-2 वेळा सांगतरी तिगेलें आतां नंबर 1 भजन तें म्हाका खुशी विशय. मिगेल खंयचेय एक कार्यक्रमांतू ती फुल्ल सपोर्ट करता म्हाका फक्कानी मिगेल हांव वताना मिगेलो तिणें येवका तें म्हाका मस्त संतोश. नाजाल्यार हांव वचचें आसल्यार फक्कानी अर्जंटाक तिगेले फुल्ल सपोर्ट तांतू एक असं ना ती खंयचेय जाल्यार पुरा रेडी करून दिता आशिल्ली. तें एक म्हाका तें लायक चांगी बायल मेळ्ळ्या म्हणून सांगचें खूश पावता. आमी सांदूकून भजनेचें आमकांय आशिल्लें मस्त बट वचच्याक इतले नंबराचे आतांच आशिल्ले तितले स्कोप ना आशिल्ले शिकच्याक आनी सगळं तशी जावचें शिकनी ती बट आतां जाल्यार मन आसा शिक्का म्हणून. आतां एक 5 वर्सां हांव थोडें शिकल्या ताजे निमित्त हांव भजन आनी हें कोन्न करता. मागीर आमी गोवा येत तर म्हाका मिगेल बामणाले फुल्ल सपोर्ट आशिल्लें. तांगे ते कसं म्हळ्यार मिगेले बामणाल घर कडेन पुरा जनाकय पुरा नमुने इंस्ट्रुमेंटय वाजूच्या गोत आसा हार्मोनी तबला मिगेल माय माव पुरा वाजिता आशिल्ली. सो तांगेले फुल्ल सपोर्टा निमित्त आमी भजन आनीकयची फुडें आशिल्ल्या पयशी चड हांव आतां सांगता आसा तें एक खुशीची. आनी स्वाम्याले मठा वच्चें सकट आमगेले फूड दुखून आसा गोवा येत लागून मिगेल आनीकयची कसन फंक्शन आसल्यार आमी अटेंड जाता ती वता ती आमगेले भजन करता ती पुरा जावन गेले सकाळीं वचून सांजचेर पुरा कार्यक्रम जत्त रायली आसा ती पुरा कडेन. सो तें एक खुशी विशय. आनी गोवा आमगेले कुलदेव स्थान आसा पुरा आशा वचून आमकां तें एक लायक एक प्लेस मेळ्ळा आमगेले पुराक हें म्हणून खूश पावता.